भगेवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. इसाया प्रवाद पुस्तकान 22:6 वोल्ट 4 अशें म्हणटा. आयजाय चॅप्टर 46:4 उतार आमकां जण एकल्यांक ह्या सकाळीच्या वेळार अशें म्हणटा की हांव तुमकां ववयतलो आनी तुमकां तारण दितलो. हांव तुमकां ववयतलो, हांव तुमकां व्हंकल धरतलो, हांव तुमकां सांबाळटलो. हर एक सकाळी एक उतार आमी बरोवशेचे उतार आयकते आसा. त्या बरोवशे उतराद्वारे दीस आमी आराम करता आसतना देव स्वयं देव आमच्या आदाराक रावता. मात्र न्ही, देव आयचो शुक्राचो दीस चलोवन व्हरतलो. शुक्राचो दीस एक आशिर्वाद आसो. शुक्राचो दीस एक बेसांव आसो. शुक्राचो दीस एक कृपेचो जावच्या खातीर आज देवाचे उतार आमकां अशें म्हणटा की हांव तुमकां ववयतलो आनी तुमकां तारण दितलो. तारण कोणातून आमकां तारण मेळटा? हर एक दिसा देवतांव. कित्याक हर एक सकाळी आमी आयकता देव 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 देव. देव आमच्या मुखलान वता, देव आमच्या उजव्याक आसा, देव आमच्या दाव्याक आसा, देव आमच्या मुखार आसा, देव आमच्या फाटी आसा. देवाचो दूत आमकां राखता, देवाचो पवित्र आत्मा आमकां आदार दिता, देवाचो पवित्र आमकां लीड करता. हर एक दीस आमी आयकता आमचो भावार्थ हर एक दीस कितून पावते आसा. आमचो भावार्थ खंयच्या मट्टार पावते आसा. आमची अस्कत काय तांव तो जेजू आमकां हर एक सोडोवंक तयार आसा. आमी आमची अस्कत काय ते जेजूच्या हातान दिवन सोम्या ह्या अस्कत काय म्हाका सुटका जाय म्हण आमी कितले मागून घेता. कितले मागून घेता. आमचे एक क्वेश्चन आसा हर एक दिसा, देव दिना. अनेक क्वेश्चन क्या दाळा कोण ना. मागचे मात्र आमचें काम दिल्यार दिवन दिना जाल्यार होड ना. न्ही म्हज्या मोगाचें. देव आमच्या संगत विस्वासी जावन आसा. आमी देवा संगत विस्वासी जावन रावया. जेन्ना आमी देवा संगत विस्वासी जावन रावता स्वयं देव म्हणटा की तुवें भिवची गरज ना. हांव तुजो देव, तुका आज सारकी वाट दाखयतलो. उतार म्हणटा इसाया प्रवाद पुस्तक 22:4 उतार अशें म्हणटा की तुमच्या म्हातारे प्राय पर्यंत हांव तसोच उरतलो. जावं फुरो आमी इल्ले बागवाते आसा, आमची इल्ली कात गळ्ळ्या बरी आसा, आमची हाडां शिरशिरता,
जावं फुरो कॅन्सर येयला, जावं फुरो लिव्हराची समस्या येयला, जावं फुरो शुगर कंट्रोलाक येना, ब्लड प्रेशर कंट्रोलाक येना, कोलेस्ट्रॉल कंट्रोलाक येना, जावं फुरो काम नासतना आसा, जावं फुरो रसकस जाला, आमची मायंड चंचल जाते आसा, आमी डिस्टर्ब जावन आसा, उतार आज आमकां जण एकल्या ह्या शुक्राच्या सकाळीच्या वेळ उतार अशें म्हणटा की तुमचे म्हातारे प्राय पर्यंत हांव तसोच उरतालो, तसोच उरतलो. देव स्टील सेम असो म्हज्या मोगाचे न्हू. त्या खातीर तो आल्फा आनी तो ओमेगा, तो आरंभ तो अंत, तो काल आसलो आज आसा तो फाल्यां आसतलोच. त्या खातीर इमॅन्युएल देव आमच्या सगळ्या आसा, देव आमच्या सगळ्या आसा. म्हज्या मग उतार म्हणटा पळय भोव आपुरबाय तुमच्या म्हातारे प्राय पर्यंत हांव तसोच उरतालो, हांव कांयच बदलाना. एकच म्हजी भासोणी तुमच्या जिवितांत केदींच ती पुरी जावन रावचीच ना. जें कितें हांवें बसयलां तें हांव दिवंक तयार आसतो देव. हांव बदलाना तसलो देव जावन आसा. आमी म्हज्या सकाळी सारकें आसता दनपार बी तें बदलाता, दनपार सारकें सांजे बी तें बदलाता. खंय आज आमी सम्यते बळवंत जावन आसा म्हज्या मोगाचें न्हू. उतार पळय आपुरबायची उतरां द्वारी हो दीस आराम करी आयचे दिसा स्वयं देव आमकां शिकयता, देव आमकां राखून व्हरता, देव आमकां सांबाळून व्हरता. पळय उतार म्हणटा तुमच्या म्हातारे प्राय पर्यंत हांव तसोच उरतलो, तुमचे केस धवे जातले तेन्नाय हांव तुमकां ववयतलो. तुमचे केस धवे जातले, तुमचे केस पिकताले जाल्यार हांव तेन्नाय तुका व्हंवन उखल व्हरतलो देव जावन आसा. तुवें भिवची गरज ना. तुज्या उतार प्रायच्या वेळार तुजी भुरगीं कोणूय तुवें सांगात नात, कितें गी मोती ते रावता, मोत इराले जाल्ल्या बरें भोगता, कितें करचें म्हूण कळीत ना. म्हाका उडास आसा म्हज्या मोगाचें न्हू. हांवें केदार ह्या भयणीच्या विशयान सांगलां, सुमार 75 उपरांतली भयणी जावन आसा. म्हज्या मग उतार प्राय पावल्ली भयण हर एक दीस हजारो लोकांक हे सकाळीचे दनपारचे लिंग धाडटा. भूत आनी अमेरिका आसात. म्हज्या मोगाचें न्हू एक पड कॅन्सर म्हणले पिडा ती जिवितांत आयली. म्हज्या त्या वेळारय ती म्हणटा ही भुरग्यांक ती म्हज्या लागीं येवची गरज ना, हांव ऑलरायट आसा. म्हजो देव म्हज्या पक्षान आसा, म्हजो देव म्हज्या सांगात आसा. रोमन चॅप्टर 8:31 आमी वाचया. रोमाकाराच्या पत्रांत 22:30 आमकां उतार अशें म्हणटा. भोव आपुरबायची उतार सांत पाऊल रोमाकाराच्या पत्रांत आमकां उतार अशें म्हणटा की इतले सकट तुमच्या दोळ्या हुजीर इतले आसतना सकट तुमच्या दोळ्या हुजीर आसतना आनीक आमी कितें म्हणयेत, आणखी आमी कितें म्हणयेत, जर देव आमचे पक्षेन जर आसा देव आमच्या पक्षान आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आमच्या आसा? विरोध रावतलो कोण आसा? देव आमच्या पक्षान आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू आज प्रत्येक तरा उतार आमकां अशें म्हणटा की आयसाय चॅप्टर 46:4 तुमच्या म्हातारे प्राय थावन हांव तसोच उरतलो, तुमचे केस धवे जातले तेन्ना हांव तुमकां ववयतलो. जसे हांवें येदोळ केला तशें फुडें हांव तुमकां आदार दितलो, तसे फुडें हांव तुमकां आदार दितलो. हांव तुमकां ववयतलो आनी तुमकां तारण दितलो. हांव तुमकां ववयतलो आनी तुमकां तारण. एक वर्ती बसोवणी आज देव आमकां दिवन आसा. म्हज्या मोगाचेर कितले आमी देवाच्या उतराचेर पातयेत आसा. कोणीय म्हणटात प्रत्येक हांव तुका सोडिना, हांव तुका सांडिना, तो 2 म्हयने सोड धांवो दी जाल्यार त्या उतराचेर पातयेणी दिवन आमी करगाते ना मुगी. म्हज्या मोगाचेर कितले बडे संवसारी उतराचेर गमन दिवन, संवसारी उतराचेर पातयेवन, संवसारी तात्कालीक क्षणीक मोगाक वळख जावन आज कितली भाव भयणी आज आमी देवाच्या मोगात सकला पडून आमगी. ह्या सकाळीच्या वेळार म्हज्या मोगाचेर देवाचो ताळो आमी आयकूंक जाय. आज आमी मागया म्हज्या मोगाचेर देवाच्या पवित्रात्म्या म्हजेर देवानी परतून आज परतून देवाच्या पवित्र कितें हर एक दिसा देवाच्या पवित्रात्म्याचो आदर आमी मागून घेवया. हर एक दिसा पवित्रात्म्याचे गीत आमी गायता. कित्याक म्हळ्यार पवित्र आत्मा म्हज्या जिवितान आदाराक पावतलो, पवित्र आत्मा म्हाका वाट दाखयतलो. त्या खातीर बसोवणी आमच्या जिवितां पूर्ण जावच्या खातीर आज आमी मागया. दोळे आमचे दांपी हात आमचे उक्ते दवरया. सर्गीच्या मोगाळ बापा तुका आज आमी अर्घा दिता, वाकणटा, दिन वाजता. बापा हो शुक्राचो दीस तुवें आमकां फावो केलाय बापा. बापा काल ब्रेस्तार आमच्या जिवितांत कितें कश्ट अनवर आयल्यार तुवें आमकां राखून व्हेलें, सांबाळून व्हेलें. रातच्या बरी न्हीद तुवें आमकां फावो केलाय बापा. बापा
आमची नावां तुझ्या हाताच्या तळटाचे तुवें कांतयलय कोणेंय सांडल्यार तूं आमकां सांडिना म्हणली बसवणी हर एक दिसा तुवें आमकां फावो केलाय बापा त्या तुझ्या वर्त्या मोगा खातीर काळज जाता हांव तुका अर्गायता हो शुक्राचो दीस हो उसवाड तुवें आमकां पळोवंक फावो केल्ल्या खातीर बरी भलायकी दिल्ल्या खातीर सम्या म्हजी गिन्यानां तुजे दैवी सगळं वतयल्ल्या खातीर हर एक तुवें म्हाका राखून व्हेल्ल्या खातीर काळज जाता हांव तुका अर्घ दिता हांव तुका वाकडटा हांव तुका दिनवासता हो दीस आराम करता आसतना हो शुक्राचो दीस आराम करता आसतना तुझ्या उतराचेर पातयोन तुझ्या उतराचेर वंदून प्रत्येक तुझे उतर जिवे आणि क्रियात्मक जावन आसा त्या बळवंत उतराचेर वंदवर हो दीस आमी आराम करता आसतना सगळं सांगळेत हांव सगळ्या भानगडीत हांव सगळ्या भानगडांत हांव आमकां सुटका आनी सडवळ तूं फावो करतलो म्हजो सोमी सडवंदा जावन आसा सगळे आमच्या हात उक्ते दवरया आनी म्हणया देवाच्या पवित्र आत्म्या आज म्हजे देवने म्हणून काळजाच्या खोलायेंत हांव विस्वासांत जेजू उलोवमान म्हणया वळा देवाच्या पवित्र आत्म्या म्हजेर देवो देवाच्या पवित्र आत्म्या म्हजेर देवो नितळकर नितळकर निर्मळ कर पवित्र कर कृपेन भर देवाच्या श्रभांतर मार्यर मक्रांतला पोर भाषांतर मार्यर मक्रांतला सगळे दैविक पवित्र आत्म्याचे दैविक सत्य लाल्योन धान्योन माग्या मुळा देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवने देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवने सर्गीच्या बापा तुझ्या आत्म्यान आज आमकां भर सर्गीच्या बापा तुझ्या आत्म्यान आज आमकां भर सर्गीच्या बापा तुझ्या आत्म्यान आज आमकां भर बापा आमकां तूं विसरून काडलाय बापा तुझ्या मोगान तू आमकां हर एक दिसा भर नासाय बापा हर एक दिसा तू आमकां राखून व्हर नासाय सांबाळ व्हर नासाय बापा हर एक दीस आमकां सोलोंक तू वाडता काय तेसय बापा मोगाळ बापा दयाळ बापा मोगाळ बापा दयाळ बापा तुझ्या दैविक शक्त्यान तू आमकां भर बापा तुझ्या दैविक पदवेन तू आमकां भर बापा सगळ्या वायटांतलो निवार बापा सगळ्या बंदगडींतलो सुटका आनी सर्व प्राप्त कर बापा सर्गीच्या मोगाळ बापा आज कोण आयसीयूत आसा कोण वेंटिलेटर आसा आज कोण स्ट्रोक जाला कोण ओपन हार्ट सर्जरी आसा आज कोण एंजियोप्लास्टिक आसा सम्या प्रत्येक कोण हार्ट अटॅक आयला कोण ऍक्सिडेंट जाला कंडिशन तुझे बॅड आसा सगळ्यांक तुझ्या म्हाका रुबारता तुझ्या दैविक आत्म्याक तांचे धाड सम्या जेजू ताच्या कुटुंबांतले जिवीत आज एक आशीर्वादाचे बेसवाचे जावं दी सम्या जेजू कोणाची इंटरव्यू आसा कोणाची विजा येवचेर आसा हे जाणकल्या भावणे जिवीत आम्ही तुझ्या म्हाका समर्पित कर मागता सुम्या तुझ्या दैविक सत्यान तुझ्या भुरग्यांक भर सुम्या तुझ्या दैविक ध्यानाने तुझ्या भुरग्यांक भर सुम्या जेजू आयचो दीस आमचो आशीर्वादाचो जावं दी सुम्या वायटा पाठ करून तुझ्या मोगाते लाल्यो रावो आज आमकां कृपा बावळ सकत लाभय सगळ्या वायट संकटांत आमकां सुटका लाभय आयचो दीस तुझ्या मोगान भरलेलो जावं दी सगळ्या संकटांत आमकां सुटका आनी सर्व प्राप्त कर म्हणून तुझ्या लय परतून आनी परतून मागता आमचेर देवो देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवो श्रभांतर मार्यर मक्रांतला पोरभशंतर मार्यर मक्रांतला जे तुझे भो भगवत अमोलिक रगत आज आमचेर आमच्या घराब्याचेर ते वळोन येवंदी वळा तुझेर तुझ्या गावाचेर बायलेचेर कुटुंबाच्या सान्याचेर तुझ्या भुरग्या बाळाचेर जे तुझे अमोलिक रक्त जे सगत मागून घ्या वळा देवसराक जे तुझे अमोलिक रगत फळो ह्याच वेळा या कुटुंबाक सोड फळ घेऊन दे जेजूच्या रक्तान आमकां सुटका आनी सडवण सम्या जेजू क्रिस्तच्या सम्या तुझ्या भाग्यवंत रक्तान आमकां नितळ कर सम्या जेजू तुझ्या भाग्यवंत रक्तान आमकां नितळ कर
सोम्या जेजू तुझ्या बागेवत रक्तान आमकां नितळ कर. तुझ्या रक्तान सगळं सांगता वाईट पदवेतां काळोखाच्या सत्तेतां अस्कतकायेच्या पदवेतां आमकां सुटका आनी सोडवण प्राप्त कर. जेजूच्या अमोलीक रक्तां आमकां बादच्या लाभय. जेजूच्या बागेवंत रक्तां आमकां सुटका लाभय. जेजूच्या पवित्र रक्तां आमकां निर्मळ कर, नितळ करायच्या दिसा सगळ्या बंधनांत आमकां सुटका आनी सोडवण प्राप्त कर म्हणून तुझ्याले परत मागता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सकाळचा वेळ एकडे शांत राहा. देव आमच्या उलयते आसा. देवाचो ताळो आयकूनचो वेळ घडी ही जावन आसा. कित्याक तो आमचो मोग करता. आमी मती भ्रष्ट बरे जीवन असो म्हणून ही देवाची खुशी आनी माडावळ जावन आसा. आज मागया देवाच्या पवित्र आत्म्या, देवाच्या पवित्र आत्म्या, देवाच्या पवित्र आत्म्या, देवाच्या पवित्र आत्म्या, तुझ्या दैवी पवित्र आत्म्या देवाने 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 म्हजी काळ सामना बदली, म्हजी काळ सामना बदली, म्हजी काळ सामना बदली. एफेसकाराच्या पत्रांत 22 ओळ 1 ते 5 भोव अपुरबायेची थोडी उतरां आमी वाचया. एफेशियन चॅप्टर 5 वर्स 1 to 5 अपुरबायन म्हणटा की तुमी देवाक चड मोगाची, तुमी देवाक चड मोगाची, तुमी देवाक चड मोगाची. पळय कितल्या बरें अपुरबायची उतार पळय. म्हणजे सांग पावल एफेसकाराच्या पत्रांत अशें म्हणटा की तुमी देवाक चड मोगाची भुरगीं देखून ताचे सारकी जावंक प्रयत्न करा. 2 पॉयंट हांगा आसा. फर्स्ट पॉयंट जावं आसा तुमी देवाक चड मोगाची भुरगीं देखून, तुमी देवाचे लागशिल्लीं भुरगीं देखून, देवाच्या मोगाची भुरगीं देखून, देवाच्या गोपांत आसली भुरगीं देखून, त्याच देवान तुमचें नांव ताच्या हाताच्या तळट्याचेर कांतयलां. देवाच्या मोगाची भुरगीं तुमी देखून आज ताच्या सारकी जावंक प्रयत्न करा. 2 पॉयंट. ताच्या सारकी आमच्यान जायना तितले भाग्यवान जावंक म्हज्या संवसारांत ह्या दिसांनी जायते कश्ट आसा. पळया लॉकडावन उपरांत आणकी कितली बाबडी रिकवर जावना. सारकी कामानांत काडले रीण फारीक जावना. प्रत्येक कश्टा वयर कश्ट, कोर्ट केस वयर कोर्ट केस, झगडे वयर झगडे, मनस्ताप, थंड, इराराय, बेसराय, समाधान म्हणलें ना. आमच्या हातान पयशे ना, तर जोडले पयशे पावना. जायती संवसारांत इराराय आसा, जायती आसा. जायते आमी कितले म्हणयेत, कितली इराराय आमच्या जिवितान आसा म्हज्या मोगाच्या. जाल्यार आमचे दिसान दीस आत्मीक सक्ते वयर आमी ध्यान दिल्ले वय जाल्यार आत्मीक सकतच तो उदरगतीच्या वाट्यान पावयता. उदरगतीच्या वाट्यान पावयता. म्हाका इतले टेस्टमनी हांव आयकात आसा. कितले बाबडे जिवीत एक सायडी कितले म्हण रट्टे आसात, आनीक सायडी जेजूच्या मोगान एक सावन जेजूच्या मोगान ते बळवून चल्ले. कितले बाबडे जिवीत परिवर्तनाचे जावन सोम्या थंय होंदवून जिवन परतून त्या पावंड्यार ती पावलात. कित्याक देव विस्वासी. त्या खातीर पळय जॉबाच्या जिवितांत कितले कश्ट आयले म्हज्या मोगाच्यान. कश्टा वयर कश्ट जॉबाच्या जिवितांत आयले जाल्यार निमाणे उतार आमकां अशें म्हणटा की जॉबाच्या पुस्तकांत 22:2 ओळ 12 अशें पळया. जॉब चॅप्टर 42 वर्स 12 आमकां अशें म्हणटा की एकडी वाची आमी उतार. सर्वेस्परान जोबाच्या आदल्या दिसाचेर घाल्ल्या प्रास फुडल्या दिसाचेर चड आशीर्वाद घाले. कित्याक सगळे ताच्या कश्टान तो देवाले विस्वासी रावलो. ताचे पिडेन, ताच्या समस्येन लोकांनी केंट आसतना, लोकांनी सकयल घालता आसतना, सगळे आपले म्हणले सोंड वेता आसतना म्हज्या मोगाच्यान हांगा उतार म्हणटा की जोब देवाक वंदवून जियेलो. देवा ते बळवून जावन जियेलो. जावं फुडें रीण जाला, कश्ट जाला, कामां गेला, प्रॉब्लेम्स आयला जाल्यार विस्वास आनी हाका ताळ पडना म्हज्या मोगाच्यान. विस्वास आमचो सम्याक थंय दवरूंक जाय. सम्याक तो केदाळा कशें खंय हो दवरूंक जाय त्या सम्याक कळटा. सांगा म्हणटा परतून वाचया आमी जॉब चॅप्टर 42 वर्स 12 एकडी वाचया आमी. सर्वेस्परान जोबाच्या आदल्या दिसाचेर घाल्ल्या प्रास फुडल्या दिसाचेर चड आशीर्वाद घाली. म्हज्या मोगाच्यान लॉकडावन जाल्ले प्रॉब्लेम्स इम्पॉर्टंट न्ही. त्या दिसाच्यान की आतां वर्ती आशीर्वादा तुवें जिवितान घालूंक
देवा कळीत आसा, देवा कळीत आसा. कित्याक सांत पावल म्हणटा, कित्याक तुमी देवाक चड मोगाची भुरगीं देखून, तुमी देवाची चड मोगाची भुरगीं. आज म्हाका उडास आसा म्हज्या मोगाचेर. सुमार 2005 हांव त्या वेळार सुमार जायतीं वर्सां हांव कॅरिस्मेटीक लायफ म्हणजे 33 इयर्स म्हणजे कॅरिस्मेटीक लायफ. हांव 18 वर्सां आसतना कॅरिस्मेटीकाक जॉयन जालो. त्या वेळार प्रीच करतलो, मागणी करतलो, उपास करतलो, रिती लगवडतलो. सुमार 1000 जायती रिती आमी जिवितान हांवें केला. म्हज्या मोगाचेर 100 वयर रिती. म्हाका कळीत आसा एक भावाचें जिवीत हांव भोव आपुरबायेन त्या भावाचें जिवीत आत्तांय म्हज्या मायंडांत उडास येवन आसा. ह्या भावाचें जिवीत म्हज्या मोगाचें न्हू कांयच ना, टोटली बेबदेपणान जिवन ह्या आयतारचे मिस म्हूण कांय कळीत नातले. जावफ्रो कितलेंय बरी म्हाका कुंपसार जालें ते जिवितां उडास ना जावफ्रो. हे बेबदेपणाचें जिवीत जिवन सगळें लायफ ताणें उगडून घेतलें. आनी आमी त्या वेळार ताबोर आश्रम बस्सा करताली. ह्या व्यक्तीक सांगलें ये आमच्या बसाक एक 1 डे सर्वीस, आयतार एक दीस सर्वीस आसा, ये. ते एका दिसाच्या मागण्यान तूं भाग घे. देव कितें तुवें जिवितान एक परिवर्तन करतलो. हो भाऊ आयलो आनी म्हणा लागलो सिटीर बसून, येदोळ म्हज्या परिवर्तन जावना ब्रदर, तुवें 100 पटी ताबोर आश्रम म्हाका व्हेला रे, हांव परिवर्तन जाल्ल्या बरी ना. कित्याक हांव कुंपसार जावन आसा कितलीं वर्सां जालीं. देव कोण म्हाका कळीतच ना. सोरोस म्हजें देव जावन आसा, सोरोस म्हजो देव जावन आसा. आनी एक दिसाच्या रितीन एक आयलो. सगळो दीस तो बसलो. ते कितें की एक बरेंपण लाभलें. म्हज्या मोगाचेर एक मेळो कसो आसलो. एका दिसाच्या मागण्यांत ते मुखामळ परचळूंक सुरू जालें. तो आयतारा सांजेर आमकां तितून भायर सरता आसतना म्हणा लागलो की देव म्हजो मोग करता गे. हांवें सांगलें कित्याक भाव अशें म्हणटाय तूं? खरेंच देव तुजो मोग करता. ना परत हांवें बेबतो म्हजें जिवीत तें कशी वस्ट जिवीत. कुंपसार जायस कितलीं वर्सां जालीं. आयतारची मिस इगस पळयनासतना कितलीं वर्सां जालीं. आज साक्रामेंत पळयत आसतना कितेंय म्हजे भितर भोगतें आसा, कितेंय म्हजे भितर भोगतें आसा. कितें की म्हाका परिवर्तन जायचें म्हूण आशा आसा. हांव हांगाच रावो गी. हांवें सांगलें ऑफकोर्स तूं राव, डोंट वरी, हांगाच राव. कितेंय गरज आसा हांगा हेल्प करतले, डोंट वरी. म्हज्या मोगाचेर त्या रितीन एकदां रावलो. रितीर जाली. बुधवारा फाटीं आयलो. एक नवो मनीस जालो. एक नवो मनीस. ताची स्टोरी म्हणा लागलो की ब्रदर हांव जायतो शिकलो एक व्यक्ती, एज्युकेटेड. कितें की म्हजी जिवीत सोलवणी येयली. सगळें म्हजें जिवीत हांवें पाड करून घेतलें. देवसराच्या हातांत म्हजें जिवीत दिलें. म्हजो जेजू म्हाका मेळ्ळो. आनी सासनाक हांव पियाना, सासना हांव ह्या पाताक करिना. ह्या पातकाचेर आनी चलना हांव. कित्याक देवाच्या गूण मोगाचो हांवें अनुभव केला. देवाच्या गूण मोगाचो हांवें अनुभव केला. ते मात्र 3 हप्ते ताबोर आश्रम रिट्रीटांत रावलो. म्हज्या मोगाचेर एका दिसा एक 2 म्हयन्या उपरांत म्हाका मेळून बँड्रा आयलो. आनी तो म्हणा लागलो ब्रदर म्हजी विजा आयला, हांव पारगांवांत वयता आसा. आज म्हज्या मोगाचेर हे व्यक्तीचें जिवीत एका उंचल्या स्थानार पावला. मात्र न्ही की आज ताजें सगळें ताका पाटी देवान फावो केलें. काजार जालो, भुरगीं जालीं ताका. आपुरबाय जिवीत तो मांडून हाडटा आसा. आपुरबाय जिवीत तो मांडून आसता. एक रोड सायडीर बसून आसलो मनीस. म्हजे कोणूच नातली ताका. सगळ्यांनी ताका हेट केल्लें. सगळें ताका लटून भायर दवरलें म्हज्या मोगाचेर. ताणें चिंतलें देवानी सोडला म्हणून, देवानी सांडला म्हणून ताणें चिंतलें. देव नाही म्हज्या मोगाचेर तसलो. जावफ्रो तूं रोड सायडीर बसून आसाय. जावफ्रो बेबदेपणान तुवें जिवीत तुवें आज वेस्ट करीतलें. जावफ्रो जावफ्रो सगळें तुवें जिवीत होगडोन घेतलें. जावफ्रो आज तुज्या म्हणल्यार सगळें तुका सोडला. जावफ्रो तुका देवाचेर भरोसो ना. जावफ्रो आज देव कोण म्हण तुका कळीत ना. जावफ्रो पाताक तुवें जिवितान इम्पॉर्टंट जावन आसा. जावफ्रो जाल्यार देवाक कळीत आसा तूं कोण म्हूण. देवाक कळीत आसा तूं कोण म्हूण. म्हज्या मोगाचेर उडास दवरा, उडास दवरा. देवाक कळीत आसा आज हांव कोण तूं कोण म्हणल्या विशा. देव ओनली वेट करता आसा, वेट करता आसा. प्रवीण केदाळा येताय, प्रवीण केदाळा येते. आमी सांगेत हांव बेबदो, हांव तसो, हांव असो, म्हाका हाणें अशें केलां, म्हाका हाणें घात केला, म्हाका हाणें अन्याय केला, हाणें मिसयूज केला. देव म्हणटा म्हाका ती गरज ना. तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक जावन आसाय. तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक. हे बेबदेपणान जिवन लायफ होगडोन घेवन रोड सायडीर बसून म्हज्या मोगाचेर
आज प्रत्येक जाण सगळे गेला म्हणून चिंतलो व्यक्ती आज 2 जाणां भुरगीं आसा बापय देवान सगळे फाटी दिवना गी म्हज्या मोगाचे न्हू देवान सोड सोडले गी देवान ताच्या दैवी सक्तेन भरूना गी ताच्या पदवेन भरूना गी म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमचे काळीज आमचे मोन त्या सुम्याक दिवया कितें टेस्टमनी कितली टेस्टमनी म्हज्या लायफान कॅरिस्मेटिक लायफान आमी पळयल्ली आसा की म्हज्या मोगाचे न्हू त्या खातीर देव विश्वासी हांगा म्हणटा की St. Paul Ephesians chapter 5 verse 1 to 5 तुम्ही देवाक चड मोगाची भुरगीं देखून ताच्या सारकी जावंक प्रयत्न करा क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाकच आमचे पसून देवाक मानवाले स्वासी बलिदान कशें समर्पण दिलो तशेंच तुम्ही मोगान जियेया तुम्ही मोगान जिया आमकां जाण एकल्या आज देव आपण दिवन आसा पाटी कितें जालें विसरूं हे मोगाची जिवीत बांदून हाडूं ह्या सकाळीच्या वेळा देव आमकां आपण दिवन आसा ह्या सकाळीच्या वेळा ह्या शुक्राच्या दिसा आमच्या आदल्या दिसांनी कितें जालां थंय आमी ध्यान दिवचें नाका आदल्या दिसांनी खंय सांपडल्या थंय आमी पळोवचें नाका आज म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या कुर्साचेर आमची नदर लावया कित्याक ह्या कुर्सांतल्यान उतरां अशीं आसात की तुमी देवाक चड मोगाची भुरगीं देखून ताची सारकी जावंक प्रयत्न करा तुम्ही देवाक चड मोगाची भुरगीं देखून ताच्या सारकी जावंक प्रयत्न करा प्रत्येक क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाक कसो आमचे पसून देवाक मानवाले ते सुवासी बलिदान कसो समर्पण दिलो तशेंच तुम्ही मोगान जियेया व स्त्री म्हणटा की देवाची भुरगीं म्हणलेल्या तुमच्या मध्ये व्याभिचार कसलीच नापसंतीची साल वा अपस्वार्थ हाची सवळी पर्यंत आसा म्हूण आयकूंक मेळना जावं आज माग्या इकडे दोळ्या आमच्या तांपया दैवी सत्यान भरचे तर माग्या म्हज्या मोगाची पवित्रपणाची जिवीत भाग्यवानपणाची जिवीत म्हज्या मोगाच्या आज माग्या जेजूच्या पवित्र काळजा कर म्हजे काळीज तुझ्या काळजा सारखे जेजूच्या पवित्र काळजा कर म्हजे काळीज तुझ्या काळजा सारखे जेजूच्या पवित्र काळजा कर म्हजे काळीज तुझ्या काळजा सारखे सम्या बदलावण्याचे परिवर्तनाचे काळीज मन जिवितान कर सम्या म्हाका निताळ कर सम्या म्हाका निताळ कर सम्या म्हाका पवित्र कर जाल्यार स्टील तूं म्हजो मोग करते आसाय तूं म्हजो मोग करते आसाय तूं म्हजो मोग करते आसाय तुज्या मोगान म्हाका तूं आरयते आसाय तुका पदवी जेजू आराधना जेजू स्तुती जेजू जेजू उलय सुम्या आयचो दीस चलोन उरूं तूं म्हाका आदार दी बोळ दी वायट मेकळे कर तुज्या कृपेन म्हाका भर म्हणून तुज्याले परत मागता आमेन. अनाउन्समेंट ह्या परी तुम्ही आता ऐकतल्यात. आम्ही अनाउन्स केल्या प्रमाणेच 8928547086 हे आमचे नवे नंबर जावन आसा. ह्या नंबराचेर तुम्ही हाय मेसेज धाडल्यार तुमकां आमी आमच्या ग्रुपान जॉईन जावंक एक लिंक आमी धाडटले. लिंकार क्लिक केल्ल्या उपरांत एक फॉलो बटन तुमकां सकयल दिसतले. ताचेर तुम्ही क्लिक केल्यार तुम्ही आमच्या ग्रुपान जॉईन जातले. आता तुमकां टॉप स्क्रीनार आमचे ग्रुपाचे नाव दिसतले. त्याच्या राईट सायडीर एक बेल आयकन आसा. त्या बेल आयकनार क्लिक केल्यार जेन्ना आमी ग्रुपार मेसेज घालता तुमकां मोबायलाचेर नोटिफिकेशन्स मेळटले. प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचेनो. आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. डिसेंबराचे 6 आनी 7 तारखेर आ लेडी ऑफ डोलर्स चर्च विटला ह्या सुवातेर दुखी सायबिणीची फिरगस विटला हांगासर डिसेंबराच्या 6 वेळ अशें जावन आसा. डिसेंबराच्या 6 तारखेर वेळ अशें आसा दनपारां 2 वरां संजेर 7 वरां पर्यंत आनी डिसेंबराच्या 7 तारखेर वेळ सकाळी 9 वरां दनपारां 1 वरां पर्यंत आसतले. उडपी दिएसीसेंत विशेष ॲडवेंट कन्वेन्शन आसा. आ लेडी ऑफ मिलाग्रिस कॅथिड्रल उडपी हांगासर सकाळी 9 वरां संजेर 4 वरां पर्यंत ह्या व्हडा संख्यान जेजूची दैवीक कृपा अनुभव करया. डिसेंबराच्या 14 तारखेर आर्च डायस ऑफ बॉम्बेन कोंकणी विशेष कोंकणी रॅली आसा. विशेष कोंकणी कन्वेन्शन आसा. हे आसतले सेंट जॉन द इव्हँजलिस्ट चर्च मरोल हांगासर. वेळ अशें जावन आसा दनपारां 2 वरां संजेर 5 वरां पर्यंत.
ह्या सर मांडवळी खातीर सांगाता मेळून आमी मागया. परत च्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक शेता. ती म्हणटा की आपल्या घरांत केदळागे असमाधान शांती अनातले. केदळा पळयल्यार घरांत झगडे इरारे असले. त्या देखून ती डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल्ले. तिका देवाची उतर जावन साम चॅप्टर 21 पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंय तो नेता म्हजो आदार, सर्वेस्परा तो नेता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. हे वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली. आनी सकाळीचे दनपराचे सांजेचे मागणे ती कंटिन्युअसली पळोवन आसली. आनी दनपराच्या आराधना टायमार भक्तीपणान ती मागून आसली. आनी सदां न्हीद ती तेर्स सुकायनातली. एका दिसा तिचो पती येवन तिच्या लागीं सांगा लागलो की आमी बऱ्या तऱ्या रावया म्हूण सांगा लागलो. येदे वडा जाप केल्ल्या धन्यदावाक ती काळजांतान अर्घा दिता. अर्घा तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली टेस्टमनी दिवंक शेता. तिच्या गोवाचें काम गेल्लें. ती मस्त कश्ट नासली आनी खंते नासली की तिच्या घरचे लोन आसले की आनी तिचें कुटुंब सांबाळून व्हरतलो तुजो पती जावन आसलो. एका दिसा ती डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें. थंय दिले वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली. आनी सदां न्ही तर सकाळच्या दनपराच्या सांजेच्या मागणे ती कंटिन्युअसली पळोवन आसली. आतां तिच्या पतयेक बरी इतलें बरें काम फावो जाला. येद्या वडा जाप केल्ल्या धन्यदावाक ती काळजांतान अर्घा दिता. अर्घा तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आपली टेस्टमनी दिवंक शेता. तो म्हणटा की साबार 30 वर्सां तो अमल पिवण्यांत एडिक्ट जावन आसलो. कितले सोडीचे म्हूण चिंतल्यार ताच्या हातीन सोडूंक जाल्लें ना. तेदवा ताणें 2 वर्सां डिवायन मर्सीचे मागणे तो पळयतालो. ते दिवचे वर्ड ऑफ गॉड तो कंटिन्युअसली रिपीट करनासलो. एका दिसा तेणें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें. थंय दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड तो रिपीट करनासलो. आतां तो अमल पिवणे रावून बऱ्या रितीन आसा. इतले वडा जाप केल्या धन्यदावाक तो काळजांतान अर्घा दिता. अर्घा तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक शेता. ती म्हणटा की ताचे पुताक ताच्या ऑफिसाच्या कामांत ताका सडीत शिकोवंक जाय आसलें. त्या वेळ तेन्ना ताच्या मॅनेजरा कडेन ताणें सांगलें की ताका शिकोवंक जाय म्हूण ताणें सांगलें. त्या वेळ ताच्या मॅनेजरान ताका सांगलें तुका सडीत शिकोवंक ताणें परमिशन दिलें. तरी ताका शिकोवंक तो टायम दिनातलो. मस्त कश्ट येतालो, मस्त काम दितालो. त्या दळा तो बेजारायेन आपल्या आवयक फोन करून सांगा लागलो. तेदवा तिच्या आवयन डिवायन मर्सीचे मागणे ती सकाळीचे दनपाराचे आनी रातीचे मागणे ती कंटिन्युअसली पळोवन नासली. त्या दळा तिणें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें. ताका तिका देवाचें उतर दिलें. ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली. आतां तिच्या पुताक ताच्या व्हडल्या मॅनेजरान शिकोवंक मस्त कुमोग केला. येदे वडा जाप केल्या धन्यदावाक ती काळजांतान अर्घा दिता. अर्घा तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू.